Boga Domnului, aici lăsa, aveam și Varetele, Duhii, Cuvântul Căcinuie. Tășeți, apte sosera Căcinuie. E bine ce sosera reală. E varima ce posudi, uisa, Dar ce am cuvitat, ce am Am șezut Iisus Hristos și vorba de Dumnezeu, am cuvitat viața ei, tu și să o थोडे दोघे अनुषात आहेत आज आम्ही आमची आस्था आहे फातिमा साहेबीची बोलो समोरता हे वर्षा कोरोना व्हायरस एपिडेमिक लागून आमकां सगळ्यांक हे समोरपाक वाटो घेवंक पडना आमचे घरांनी रावून भक्तीत हे समोरपाक वाटो घेवया आयचो विशय मारे भाशेन जेजूचे गवाय जावया मारे सुरुवातेकूच देवाक आपल्या पुताची आवय जावन आपयली तेन्ना तिणें ताचो उलोवप आयकलो आनी ताका होय म्हूण जबाब दिलो आपलो पूत मनशाचे सडवडी खातीर कश्टतालो तेन्ना पर्या तिणें ते कश्टांनी बापाचो भोग मनशा समेत ओळखून घेतलो जेजू फाटल्यान कोवी सभेचो तिणें सांबाळ केलो हे परी तिणें आपले आख्खे जिवीत जेजू आपल्या पुताक गोवाय दिवून सारले हे परमेन समयात आमी मारेची भक्ती करून तिका मान दिताना तिचेच भाशेन देवाच्या उतराचे बोळार आमचे समाजाक जेजूचे गोवाय जावं हे दिसा भेटेन मागुया Boga Domnului, Dev am subocat, care am subot pe care am crezut că Hristos să care. Dar ce povai sau, doar de am și bautism în el. Să-i rugăm am și povai fi vorbe. Vrea tuturor,
देवाचे पावसाळे आपातकी सुसंगतीचा देवा आणि तुमका भावा बहिणी पुस्तकाला सारू सांगता कोणाची तू अनानुसार वाईटाचार बरेच करून हावे साहित्य माता केल्या अवसोबरा गोडबरा हे पासून मागे सदा संकार करे संग्राम दुर्गा आणि भगवान आणि तुमका भावा बहिणी तुझे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवाला विनंती राखून मागतो सर्व भेटातील आमची खात्री करू आणि आमची आस्था बसल्या शासनाची जीवन आमेन. por mesmo muy mandeva tu sorgi ani shanti dacha istam sonsari प्रार्थुया ह्या वेळार आमच्या कालचं मनात कितें आसा ते आमी बापाक उबारुया आमचो कुटुंब आमी बापाक उबारुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यो नित्य आंकवान मारीचे विनवणेन जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो कोरो देव तुजे सवयण पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता राज वोत चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. बागेंत पावलून रोमाकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप भावा भयणीनो जीं कोण देवाचो मोग करतात
आनी आपले येवजणी प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यान तांचे बरोबर सगल्या वस्तूंनी देव तांचे बऱ्याक वावुरता ही आमी जाणो कित्याक ज्या कोणाक देवान आदीं फुडें ओळखून काडल्यान ताणें आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच फुडें विचल्यान ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विचल्यान तांकां ताणें आपोवणें केलां आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकूय दिलां प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशें महिमेमोन केल्यान देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव उदोदी तावन ओस्तोम ते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मळबा वयर ताची महिमा आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा आपले उंच सुदरेर तो चडून बसला उंच तावन वडू घालून तो पळयता स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव कालत्यांक तो दुलींतलो उबारता दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा कुरवां बरोबर ताका जागो दिता आपले पोरजेच्या कुरवां मदें ताका बसयता आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव शिसाव सगलीं उबी रावया आनी शिव वर्तमानाक तयार जावं कुशालकायेचे उद्गार गावया Alleluia, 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 Alleluia. Papacie utortu, tacia mogaci koborsa. Jesu, kalu kantu swartu, amka bapa shipavonke. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमची सोबेयासु तुमचे सवे आसू Mateva por morir Jesu Cristace शुभ वर्तमान
मोहिमा तुका स्वाम्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सरली आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण. आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टालो, सोबीत विशय आयचे परबेक आमी विचून काडला. मारये भाशेन जेजूचे गोवाय आमी जावुया. ह्या वर्साक आमच्या आजविस्पान आमकां हो विशय दिला, गोवाय जावंक. गोवाय म्हणजे एक मनीस जो साक्षी दिता, द पर्सन हू बेर्स विटनस. आनी जेजूची व्हडली गोवाय जाली आमची आंकवार माय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांचेर आदारून आमचो नियाळ फुडें व्हरुया. आयचे पयलें वाचप रोमकारांक बरयल्ल्या पावलुची चिठींतल्या 8व्या वेस्वरांतले आमकां मेळटा, व्हडली 28 ते 30. आनी हे व्हडलींनी आमकां कितें मेळटा जायत. आमकां दर एका आपोवणें आसा आनी हे आपोवणें पवित्रतायेक. देवान आमकां दर एकल्याक आपयल्यान पवित्र जावपाक. आनी ही पवित्रताय जोडून मोहिमा आमी जोडून घेवच्याक आमकां दर एकल्याक आपोवणें आसा. हे पवित्रतायेक आपोवणें थोड्यांकूच न्हय, जायते फावटी आमकां दिसतलें आमची धाकटुली फामील आसा, आमचो धाकटुलो वावर आसा, आमी सद्दां आमचें काम करूंक जाय. देवाक पवित्रताय म्हणटा ती पाद्रींक वा माद्रींक वा आनी कोणाक. ही पवित्रताय म्हणटा ती, हे आपोवणें म्हणटा तें दर एकल्याक. आनी हे आमकां आमचो बावतिस्म उगडास कोत्ता. जेन्ना आमी बावतिस्मान वांटो घेतलोलो तेन्ना हे धवे आंगोस्त्र आमकां दिलोले आनी आमकां सांगलोलें, तुमी क्रिस्ताक नेसल्यान. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमी क्रिस्ताक नेसल्यान म्हणजे तुमी ह्या क्रिस्ताचे गोवाय जावंक जाय. ह्या क्रिस्ताक तुमी तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कोडण्यांनी, उतरांनी गोवाय दिवंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमान हेच कितें आमकां सांगता. जेजूची आवय आनी भाव भयण अशें म्हटलां ताका मेळूंक आयली. आनी जेजू म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी भाव भयण. एके भाशेन आमकां दिसतलें तो आपणाचे मांयक किकोत कोत्ता. आमकां दिसतलें जेजू तिका भायरायता, पयसायता. पूण जेजू ओदीक कितें मोठें सोत आसा तें आमकां दाखयता. जेजू म्हणटा, जी कोण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें उतर आयकतात, ताची खुशी करतात, ती ओदीक भागी. आमकां मार्कुच्या शुभ वर्तमानान ह्योच वळी मेळटात, उतरांनी आनी कोडण्यांनी. आनी मारयेचेर नदर मारली जाल्यार तिच्या जिवितान तिणें देवाची खुशी केली. आमी सदांच आयमोरी कोत्ता आनी आयमोरी कोत्ता आसतना आमी म्हणटा, बोडव्या गाब्रियेलान आंकवार मरयेक खबर दिली आनी देवाचे आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोरवेस जाली.
दुसरे फावट म्हणटा आमी ही आसा हांव देवाची चाकोण जावं म्हजे थाय तुज्या उतरा परबोडे. आनी मारयेन हे उतरांनीच करूंक ना, जिणेन ती हेच जियेली. मारयेचेर नदर मारली जाल्यार ही उतरां तिच्या आख्ख्या जिवितान आमी पळयता. आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते फावटी मेवता मारिया आपणाच्या काळजान ते सगळें बाळगून दवरताली. ही सगळीं उतरां देवाची आपल्या काळजान बाळगून दवरताली. हे होय तिणें म्हणलोलें ते होय खुर्सार पासून जेजू आसतना तिणें पाळले. खुर्साची मुळी आवय आसली, सगळ्यांनी जेजूक सोडून दिल्लो. ताचे शीस पासून ताचे लक्षान गेल्ले, पूण ताची आवय खुर्सा मुळी आसली. आनी ही आवयक तो म्हणटा हो तुजो पूत, आनी आपल्याच्या मोगाच्या शिसाक म्हणटा ही तुजी आवय. आनी ह्या वेळार ती आवय आमकां दोर एकल्याक करून जेजू दिता. मारये लागच्यान गोवायजांक आमी जायते शिकूंक जाता. पयले सुवातेर मारयेची गोवायकी उतरांनी तशी कोन्यांनी जाली. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां मार्कूच्या शुभ वर्तमान 7व्या आवेस्वरान 21वे वळीन मेळटलें. म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण स्वर्गा राज्यान पावलोलो ना. आमची गोवायकी जायते फावटी आमच्या उतरांनीच जाता. देखीक आमी जायती देवसां कोत्ता, जायती मागणी कोत्ता, जायती नोवेनां कोत्ता, पूण हे आमच्या जिवितान लागू जायना. आमच्या कोन्यांनी आमी कितें दुसरेंच दाखयता. आमी मारयेचे मायचेर नदर मारुया. मारये मायन हे उतर आयकलें, देवाचें उतर आपणाच्या जिवितान घेतलें आनी आपल्या कोन्यांनी तें पाळलें. आयज आमची ल्हान कामां जावं, आमच्या घरांतले धाकटे व्हडले तोटे जावं, आयज मारये मायचे भाशेन दोयाळ सोंसणीक जावंक आमकां आयचो सेवादोन बापयता. मारये मायन केन्नाच बोडाय दाखोवंक ना. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जेजू म्हणटा म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण. आयज गर्व आमकां भरला. हांव इतलें शिकलां, हांव हांगा कामाक आसा, हांव हें करता, हांव हे फामिलींतलो, हांव इतलें जोडटा. मारिया माय देवाच्या एकल्याच पुताची आवय जाली आनी तिणेन हे गर्व धरूंक ना. आपले मावशे भयणीक भेट करून गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमकां संतोषाचो दुसरो मिस्तेर आमकां सांगता ती आपणाक इतले व्हडले भाग मेळ्ळोले आसतना दुसऱ्यांक आदार करून गेली. आयज गोवाय जावंक आपयता तेन्ना मारिया माय आमकां सांगता आमचें व्हडपण न्हय, पूण आमी ह्या व्हडपणान कितें दुसऱ्यांक आदार करूंक जाता. देवान आमकां ही जुट्टी दिल्या. मोगाळ भाव भयणो, जेन्ना पिलाता लागीं जेजू उलयतालो तेन्ना पिलाताक तो म्हणटा हे तुका स्वर्गार्थान दिवंक नासलें जाल्यार तुका म्हजेर कसलीच पदवी आसची नासली. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां देवान जायत्यो कुयेंती दिल्यात, जायते गूण दिल्यात आनी हाचे वरवीं आमी पोरजोळटा. हे गूण आमी आमच्या गोरवाक वापरचे न्हय. मारये बायचेर नदर मारुया. मारिया मायन आपूण येदे व्हडले जेजूची आवय जाता आसतना ताणें हे सगळें सोडून ती आपले मावशे भयणीक आदार करून गेली. असली ती गोवाय जाली आपल्या कोन्यांनी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावोवन. आयच्या ह्या काळार कोरोना ही पिडा आयल्या. जायते फावटी आमच्या शेजाऱ्या समाऱ्याक आमची गरज जाय पडटली. ह्या वेळार आमी दुसऱ्यांचे गरजेक आमचो कान दिवंक आमकां मारिया माय आपयता. जायते फावटी आमकां दिसतलें ती म्हाका सांगतली आनी मागीर हांव जबाब दिवन
हांव आदार दितोली. मारयेन तें करूंक ना. एलिझाबेथीन एक फोन करूंक ना आपणाक गरज आसा म्हणून. जेन्ना बोडव्या गाब्रियलान तिका सांगलें, ती आपणाचे खोशेन दुसऱ्यांक आदार करून गेली. एक गोवाय जेजूक साक्षी दिता. कोण दुसरो सांगता म्हणून न्हय, पूण आपणाचे खोशेन आपणाक जेजूक साक्षी दिवंक जाय म्हूण हो गोवाय साक्षी दिता. आनी मारयेच्या जिवितान तेंच आमकां मेळटा. प्रितेच्या इश्टानू, आयज जेन्ना ही परब आमी समोर उरता, मारिया माय आमकां कितें सांगूंक सोदता, जें कितें तिणें आपल्या जें कितें तिणें काना गांवान लोगणांक चाकरांक सांगलें तें आमकां सांगूंक सोदता. तिणें सांगलें तो सांगता तें आयकात. आमी पेरपेत सुकुरीचे आमी चित्र पळयलां आसतलें. आमच्या जायत्या जाणांच्या घरांनी हें चित्र आसतलें. तिचो हात जेजूक दाखयता. कित्याक? जेजू वाट, सोत आनी जिवीत. आमकां जोआच्या शुभ वर्तमानान 14व्या आवेस्वरान 6वे वळीन हें मेळटा. जेजू म्हणटा हांव वाट, सोत आनी जिवीत. आंकवार मारिया हीच वाट आमकां दाखयता. आनी ती साकरांक सांगता, तो सांगता तें करात. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमकां हे पोरवे दिसा मारिया माय हेंच सांगूंक सोदता. जेजू कितें सांगता तें करूंक उतरांनीच न्हय, पूण कोड्यांनी आमी ताका साक्षी दिवंक आयच्या मिसान आमकां करपाक मागुया. उबी रावुया आनी आमची कांय मागणी आमी देवाच्या पांया लागीं घालुया. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोवेन तुज्या उतरा पोरमोणे. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत तांणी मारे भाशेन देवाची कुशी पूर्णपणी सांबाळून जेजूचे नीज गोवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आपल्याक फायद्याचें कितें तें पळोवंक नाकात, पूण दुसऱ्यांक कितें फायद्याक पडटलें तें पळयात. आमचो देश कारबार चलयतल्यां पासत तांणी आपल्या अधिकाराचो बेउपयोग करून आपणाक जाय ते कायदे काडिना जावंक, पूण पोजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाची जानवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे हुस्के, तोच तुका सांबाळटलो. आमा सोमेस्तां पासत कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून संवसारांत जायती उचांबोलाय उप्रासल्या, जावं वावर दोंद्याचेर वा शिक्षणीक मळार आदी. असले परिस्थितीन आमी जोन एकल्यान शांतपणी देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आनी सगळे आमचे उस्के कोंती मारेच्या मजतीन बापा मुखार दवरूंक ताचीच शक्ती मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगळ्यांच्या पोल्यांचेर व्हांवतात ती दुकां सर्वेस्पोर देव पुसून काडटलो.
संवसारांत उप्रासलोले हे भिरांकूळ पिडेंत कश्टतल्या भाव भयणां पासत हे पिडेक बेगीनूच इलाज मेळून ही पिडा नोपयत जावंक कश्टतल्यांक देवाची पेकोवणी फावो जावंक तशेंच हे पिडेन मरण गेल्ल्यांक सासणाचो विसव फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच पूण काळजीदार जायात. फातिमा सायबिणीच्या आसऱ्या खाल जियेतल्या दोर एका कुटुंबा पासत सोगली मारये भाशेन सदांच एकामेकाच्या मोगान हुस्क्यान आनी सेवेत चाकरेन भोरलेले गोवाय जावंक तशेंच हे ओतीर परिस्थितीन काळजीदारपणान एकामेकाचो मोगाची समुदाय घडून हाडूंक आमकां बापाची गोठाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सोगले आमचे खासगी उस्के आनी आवडे मारयेचे आदीन करून बापाक उबारुया. बरोबर एक नमान मुरे म्हणून नमान मुरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारी देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमची कांय मागणी आनी प्रार्थना आमी बापा मुखार घातल्यान आमच्या काळजान जायती मागणी आसतली जायते उस्के आसतले जायत्यो खोती आसतल्यो आयज ह्यो घेवन आमी ह्या मिसान वांटो घेता. आमी सगळीं हे बापाक उबारुया. सर्वेस्पर देवा ही आमची मागणी आयक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बेटोनीच्या वेळार आमी गायन करुया तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापा एकूच उडो दोहो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो. उड्या भितर लिपता कोण्यो तशी जेजू सवे सगळी किरकोळ पातकी भुरगीं तुजी. गोवांच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेवे आमी जेजूचे सांदे आमी. गोवांच्यो कोण्यो आमी उदकाचे तेवे आमी जेजूचे सांदे आमी. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपदविदात देवा बापाक मानता असलें सावून म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेंत थावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंकता पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मुनच्या सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे
제소웨야수 आमशिका हलसा उबारुया Amiti सर्वेस पोरातायु बार्ताव सर्वेस्परा कामशा देवागदेन वासुया 우이워시 아미 कोरुंग सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोदवेदाराने शासनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय आम्ही तुका दिन वाचून फावो कायदा नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो नीती आंकवारी मारी एक आमी नो मान करतना एका ताळयान आमी तुका वाकाणटाव तुका वध दिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयसाली आनी शासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक वाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव Povit, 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 kol baratso sorves portu, surgani sonsar bolja, tuža voj Boha. Sorgi tu casoi soi, sorgi tu casoi soi, sorves fora cena vi etata casoi, sorgi tu casoi soi, sorgi tu casoi soi. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कोशेन कुशमोron सोसूंक वेशे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो बोहडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बोले ओ तुमी सोवेस गेया तारी काया Ibo chiku Tuमचे पासो सोबोर पुची Tis poriche won zatos ताणेन काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले तुमी ही सोमेस घेया आनी हातले हे पिया ही मोच्या रक्ताची ही काल्स नवी आनी सासनीक कोराराचे रोग पातकांचे हे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोबेस मनशा पासोत तेवारो तोले हे मोशा उगडासा कुरा Bavarta sogur porgotuya Jesus melon, Jesus shivon sala, Jesus noviane tolo. Jesus melon, Jesus shivon sala, Jesus noviane tolo. Baba
आमकां जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंड आनी सोडवणीची काल्स तुका सोबत बिताव तुजे मुखार येवन कधी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका देनवासता आनी जेजूची कोणा रोगो शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबूंची काकूत कर तांकां न्ही तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोट चलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवारबारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन सुजेतीचो पोती भाग्यवन धर्म आनी सर्व काळीत तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत वेदार बापा सोड वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. सर्वेस्वरा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन चड पातकांतली सुटय चड आकार जातली वाठाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ जो जे त्या राजवो चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमकां गोवायसांक प्रेरणा आनी उत्तेजन दिता तो जेजू होच ताच्या जेवणाक आपयली आमी सगळीं सुभागी. स्वाम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान आमकां भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना
आमी गीत गावया जुई प्रिती मोग वस्ता. Sui priti moग वस्ता तुई देवाची रासा. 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 एकटा हाय गेल्या एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचें दादोसपण आंगोन आनी व्हरतेपण. एकठांय गेल्या एकचिता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचें दादोसपण आंगोन आनी व्हरतेपण. Sui priti moग वस्ता तुई देवाची रासा. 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 प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय. देखून आमी संतोषपरीत जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी साकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या भावा भयणीनो, पादिगाराच्या नांवान फादर जुजे आतोन कोस्ता तशेंच फादर स्टिफनाच्या नांवान तुमकां दर एकल्याक तुमच्या कुटुंबाक फातिमा सायबिणीची उनवणीत परब आमी आवडयता. देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर जुबा बेसावा घालची. सर्वेस्पर तुमची सव्या आसूं. तुमचे सव्या आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून दियात क्रिस्त शांतीन जेजूचे गोवाई सांग तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन करुया कुरपे बोरीत सायबिणी. आमचे गांवची आस्कारीन तूं सगळ्याक आमकां दोस सांबाळूंक. बेसांव घाले दुर्गोराब्यान संकश्टांतली सदांच दिवा. बेसांव घाले दुर्गोराब्यान संकश्टांतली निवा. फातिमाचे सायबिणी आमी तुजी वस्कोत भुरगीं. कोटाय दिगे माये आमकां तुज्या धीरान सांबाळ सदां. फातिमाचे सायबिणी आमी तुजी वस्कोत भुरगीं. कोटाय दिगे माये आमकां तुज्या धीरान सांबाळ सदां.